हाय एवरीवन, आज हांव स्मूथ चपाती कशी करचे म्हणून सांगता आसा. ह्या वाजी गर कल्ला चपाती होटल टेस्ट होटल स्टाइल चपाती है. इंग्रेडिएंट्स चौकशील इंग्रेडिएंट्स व्हीट फ्लोर गोवा पीठ मागीर दूध मागीर शुगर मागीर वाटर उदा कुकिंग ऑयल मागीर सॉल्ट इतले चपाती करूचे आशिल्ले इंग्रेडिएंट्स. कशें करचें म्हण पळया. एक बाउल घेवन ते बाउलाक व्हीट फ्लोर घाल्या. नंतर 2 स्पून कुकिंग ऑयल घालका. मागीर टेस्टाक सॉल्ट मागीर 1 स्पून साखर. हांव हांगा 1 स्पून साखर घातला. साखर नाका म्हळ्यार स्किप करीत. मागीर अर्ध कप दूध घातला. हांव अर्ध कप दूध घालका. ಒಟ್ಟು ಮಿಕ್ಸ್ ಕಂಗೇನು ಕಲಿಯೋಕ ಬರೇಕನ್ ಕಲಂಗ್ಯೋಕ. मागीर उदा वाटर ते उदा कितले आम कितले जोका तितले घालका. थोडे थोडे उदा घालून कलियोका पीठ. एकरा उदा घालनाई इदिदे उदा घालून पीठ कालून घेवका. मागीर हे पीठ अर्ध तास तशी दवरका. तेन्ना बरें मऊ जाता चपाती. हांव आतां अर्ध तास दवरलेली चपाती पीठ हे करता आसा. चपात करता आसा. पीठ घेवन एक रोल करून घेवका. उंडे आकार लड्डू आकार रोल करून घेवका. लड्डू आकार रोल करून घेनो. मागीर इदे सुक्क पीठ घेवन सुक्क पीठाक ते रोलाक लावन चपाती उज्जेवका. ते सಣ್ಣ सಣ್ಣ कन उज्जेवक फस्ट. सಣ್ಣ उज्जून मागीर तिंतुको इदिदे तेल घालका. इदिदे तेल घालका. हांव हांगा ट्रायंगल शेपान कला. ट्रायंगल शेप नाका राउंड शेप करता. सर्कल शेप करता मग सर्कल शेप करीत. हांव ट्रायंगल शेपान कला. ट्रायंगल शेपान करचिंतुनी चपाती बरे पदरू बरे मेळता. बरे पदर अशी जाता. स्मूथच्यान बरे जाता. तशें हांव ट्रायंगल शेप कला. ट्रायंगल शेप कंगेनु ना उज्जून घेवन एक तव दवनो. ते तव्याक चपाती बचका. फस्ट एक साइड रोस्ट करून मागीर नंतर आनी परतून घालका. परतून घालून तोयको रोस्ट करून मागीर 1 स्पून तेल घालून मागीर आगोर परतून घालका. मागीर परतून घातील कणे तोयको 1 स्पून तेल घेवन भाजून चपाती बचका. भाजून काडका. तशी ಒಟ್ಟು चपाती अशी बचका. अशी रोस्ट करका. ते स्मूथ जान उरता. आमी कितले वेळ जेलाको कवीत आनी दवरीत चपाती स्टॉक करून कितें जेवतना बरें स्मूथ उरता चपाती. अशें करून दवरचें बरें स्मूथ उरता. अशी ಒಟ್ಟು चपाती तशी बचका. तुमकां मागीर हांव कलर चपाती इश्ट जाल्यार उडगासन ಒಟ್ಟುಲಕ್ಕೂ मागीर चॅनल लायक करा, कमेंट्स करा आणि शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा. पळय चपाती कितले बरे स्मूथ जावन ना. बरे चपाती जाला. हांव इंतू संती कांदो आनी उरळी काळा सुकी घेतला. बरे स्मूथ पळय कितले स्मूथ जाला आनी बरे टेस्ट येता. आमी दूध घालचिंतुनी बरे टेस्ट येता चपाती. सूपर टेस्ट जाला. उडगासने ಒಟ್ಟುಲಕ್ಕೂ मागीर चॅनलाक सबस्क्राईब करा. थँक्यू.